हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर जॉब स्कॅम गाजता सारकें दिसान दीस एकटो जाळ्यान सापडत आसा. म्हटल्यार हे बरें व्हडलें प्रकरण आहा सारकें. कितलेशे कोटींचे प्रकरण आसतलें हें कितें. आनी हे धरता म्हाका दिसता पुलिसांक नाके नखे येवपाचें आसा. आतां हे पार्टीचे जे प्रवक्ते कोण आहात न्हू, ते डेली येतात आनी प्रेस कॉन्फरन्स दितात, डेली येतात आनी बायटी दितात. अरे बाबा, आयज ते तुमी सगळे जे ऑपोजिशनान आसात न्हू, तुमी आयज रस्त्याचेर देवपाची गरज आसा. कित्याक सांग, आयज जर ह्या सरकारान हे जॉब स्कॅम जर जाल्लेले आसात कितें जाल्यार सरकाराचेर प्रेशर हाडपाची गरज आसा. आमकां हे सरकार नाका म्हणून स्टेटमेंट करपाची गरज आसा. आयज रस्त्याचेर देवपाची गरज आसा, आंदोलन करपाची गरज आसा. कित्याक आयज हेंच्यांनी आमचे जॉब चोरले, जॉब शॉर्टेज करून जॉब चोरले म्हणूंक शकता आमी. आनी लोकां कडल्यान तेच जॉबां खातीर पयशे घेतले. अरे लोक आयज रिणां काडून, भांगरां बँकेन दवरून, लोनां काडून, आपले प्रॉपर्टीज बँकेन दवरून, अशें करून पयशे अरेंज करून हे पयशे दिल्लेले आसात मरे. आनी आयज लोक सारको अक्षरशः भिकेक पावलेलो आसा लोक. ह्या टायमाचेर तुमी ऑपोजिशन पार्टी फक्त स्टेटमेंटां करतले रे प्रेसाक येवन. फक्त स्टेटमेंटां. तुमच्या स्टेटमेंटांनी कितें जावपाचें आहा रे? तुमच्या स्टेटमेंटान दुसरे दिसा मागीर ती रुलींग पार्टी आहा ती येता आनी स्टेटमेंट करता. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमचे कडेन कापास्ताद आहा न्हू, जाल्यार रस्त्यार देवन आंदोलन करपाची गरज आसा. आमकां हे सरकार नाका म्हणून. तुमचे ते बेश्टे पोकळ भाशणां आनी ती स्टेटमेंटां आमकां नाका. ती आयकोंक आमी बसोंक ना. कारण लोकांक पिश्यान काडूं नाका. जर तुमी आंदोलन करूंक शकना, प्रोटेस्ट करपाक शकना, जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमी वग्गी बसल्या बरें. जे चल्लां तें चलो न्ही. अरे म्हाका एक सांग, आरोप प्रत्यारोप करून फायदो कितें आहा? तुमचे कडेन जर तुमचे कडेन कितले 7 काय 8 कितें आमदार आसात मरे, देवा मरे सकयल. आनी तुमी जे निर्लज्ज कशे 8 जाण गेल्लेले आसात न्हू, की तुमकांय लज ती की आयज हे जेन्ना जॉब स्कॅम भायर सरले आनी इतले सगळे जाता म्हणून कळ्ळें, तुमी भायर सरपाक जाय आसलेले मरे गोंयकारांच्या हितान. कितें रे, तुमी सारकेच गोंयकारांक फोंडान घातले. तुमी जे 8 जाण जे गेले तेवटेन तांकां सपोर्ट करपाक, ते हेका सपोर्ट, हे जॉब स्कॅमांक सपोर्ट करपाक गेल्ले तुमी. हे जॉब स्कॅमांक सपोर्ट करपाक गेल्ले हे गोंयच्या जनतेन तांकां विचारपाक जाय. आनी हे जे कोण आतां उरल्यात न्हू, तुमी आंदोलन करपाक भायर सरपाक जाय. जाल्यारूच हे जॉब स्कॅम सारखे एक्सपोज जातले आनी सरकाराचेर प्रेशर येतलो आनी सरकारान बदल हाडपाची गरज आसा. आयज सरकार चेंज जावपाची गरज आसा. कित्याक सांग, आयज स्कॅम भायर सरपाक लागलेले आहा सगळे. लँड स्कॅम, कन्वर्जन स्कॅम, जॉब स्कॅम. कितें चल्लां रे? आनी तुमी वग्गी रावन स्टेटमेंटां करता, प्रेस कॉन्फरन्सां दिता. प्रेस कॉन्फरन्सांनी कितें जावपाचें आसा? प्रेस कॉन्फरन्सांनी तुमकां फक्त पब्लिसिटी मेळटा मरे. आनी मागीर म्हणटात शंकर पळोवचे आनी बाकीचे एक्टिविस्ट आहा ते बॅगा घेता म्हणून. कितें रे, बॅगा कोणी घेतल्या ती आमकां खबर आहा. आनी जे स्टेटमेंटां करतात न्हू, रितीन करा सारकी स्टेटमेंटां, कळ्ळें तुका? ती आंगलट येवपाची आहा तुमची स्टेटमेंटां. कितें. आनी आयज जर खरेंच तुमकां हे जॉब स्कॅम एक्सपोज करपाचे आहा जाल्यार लोकांक आमच्या रस्त्यार देवचे पडटले. जे इफेक्टेड आहा तांकां रस्त्यार देवचे पडटले. कित्याक फुडें मागीर आमकां हे जर जॉब स्कॅम जर आतां जर धापले कितें आनी जे एका कन्क्लुजनाचेर व्हरना हे जॉब स्कॅम, जाल्यार आमकां गोंयकारांक हे जॉब विकते घेवचे पडटले. जशे आतां लोकांनी पयशे दिलेले आहात तशे. कितें रे, RTO जावपाक पयशे, PSI जावपाक पयशे, कॉन्स्टेबल जावपाक पयशे, बाकीच्या ऑफिसरांक पयशेच पयशे मरे. पयशे दिना जाल्यार जॉब ना. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कित्याक हें केलां तर? स्टाफ सिलेक्शन कमिशन बंद करा तर तशें जाल्यार तें बंद करा. आनी आयज जे कोण उरलेले आमदार आसात न्हू, तुमचे कडेन प्रोटेस्ट करपाची कापास्ताद ना. जे पार्टी आहात ऑपोजिशन, तुमचे कडेन प्रोटेस्ट करपाची कापास्ताद ना. पोकळ स्टेटमेंटां दिवन लोकांक मिसगायड करूं नाका. इतलोच आमचो डिमांड. आनी जायना जाल्यार मागीर आमकां सांगा, आमी मागीर कितें करूंक जाय तें करता.